दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले सोम्याची साकर. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. हे सोम्या, बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरयेतान जल्मालो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे बोगसाणे, कुडीचे जिवनपण, ससण्याचे जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. संतोषाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, मोरयेक बडवो खबर दिता. आदाम येवेच्या पातकाचो परिणाम जावन मनशाकूळ आत्मीक काळोखान सांपडलें. नेमलेलो काळ भरती जातास देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंकवार मोरये ते मनशा सैम घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बडव्यान हाडलेली बरी खबर मोरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची कालती साकरन देवाचे कुशे प्रमाणे आपणा तें जावं म्हूण ती म्हणटा. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अंकवार मोरये, सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियेवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तूं लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशा कुळाच्या बचाव्याच्या कामांत कबला दितस मोरी धांवाधांवी आपले मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या मायामोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्र आत्म्याची कृपा जडाय आनी घडाय नेणा. मोरयेच्या भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तिच्या कुशींतलो बाळ सान जुवान बाप्तिस्त पवित्र आत्म्याच्या संतोसान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंतांची गरज समजोवचें बरें मन मरी आमकां दिवं. संतोस बरें आनी सुडसुडी स्वभावाचे अंकवार मरये, देव आमकां हेरांतय बरें करूंक प्रेरण दितना तुज्या बरी त्या प्रेरणांक तक्षण पाळो दिवंक आमकां तूं शिकय. माया मोगूस आमच्या जिणेंत पयलें स्थान घेवं. तुजी उर्बेस्त जिणी आमचें प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवणदार जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुटलावन एका कवणेर न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो नातुल्लो. संवसारी राटावळींनीच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेच्या कुरपेन जेजू आतांय आमच्या काळजा दारार बडयता. आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचे काळीज आमी दारून करचें नाका. प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं. देवा, तुज्या सोडवंदरातय संतोस उल्हास भोगचे अंकवार मोरये, तूं आमची माय म्हूण दाखय. आमकां मोगान वाडय, देवभिरांतेन वाडय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता. सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटून जियोवंक आमकां फावो जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार प्रथम जल्माल्लो हर एक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मोरी जेजूच्या पोसक्या बापा जुजे सांगाता जेजूक तेंपलाक व्हरता आनी याजकाचे हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मोरी आनी जुजे उर्बेवंत जावन आशिल्ली. समोर तिचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात. ह्याच वेळी सिमियावन मोरयेक पयल्यान सांगले की जेजू बाळक कश्टा दुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशांची सडवण करतालो आनी मोरी सडवणेच्या कामांत दुखेस्त माता जावन सहकार दितली. संतोसान तशें दुकान जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मोरये, आमच्या जिणेंत सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी जुझेन जेजूक सांगाता घेनासतना देवळा तावन फाटीं येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक फाटीं धांवचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोशचें. हो एक मिस्तेर देवानूच येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेणा जाल्यात गी? ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत, देव सैबांत ताका समासा म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोश भोगलेले भोव भाग्यवंत अंकार मोरये, पातकाचे बुलोवणे वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजुतान पयस वचनाशें देंवचाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका खाल जालो तशें आमी तुजी भुरगीं तुजे ससायकाल येता माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अम्रता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळका, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मोरये, भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर. सौम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सौम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर. देवा पवित्रात्म्या, काकुळट काकुळट आमची कर. सांतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासून विनंती कर. पविसभेचे माये, आमा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासून विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासून विनंती कर. गतनातले माये, आमा पासून विनंती कर. अपूट माये, आमा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासून विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये, आमा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. सोडवंदाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. पोषणी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. मानापात्र अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. नितीच्या आरशा, आमा पासून विनंती कर. सनवायच्या सिंहासना, आमा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासून विनंती कर. आत्मीक फलंगना, आमा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना, आमा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आमा पासून विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुर्जा, आमा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे भुजावणे, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासून विनंती कर. बोडव्यांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. आपोस्तलांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. मार्तीरांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. अंकवारींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभावले रानये, आमा पासून विनंती कर. सर्गीं घेतिल्ले रानये, आमा पासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रानये, आमा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. समाधानाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, बोगस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, काकुळट आमची कर. तुजे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचाव्याचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परत्तांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 16, वाक्य 13 तावन 19. उपरांत सेजरिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पाविल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदातार जुआ म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी लागलो, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? शिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमांव, योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणेय मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणजे कडाप, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलों आनी पाताळाचे दरवाटे तिचेर सयत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो सावयो दितलों. जें कितें संवसारी तूं आडवारतलोय तें सर्गीं आडवारलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गीं सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतार हें. पेद्रू आनी पावल जेजूची बरी खबर संवसारभर परगट करतना आपणाच्या भावार्था खातीर मार्तीर जावन रोमान तांणी जीव भेटयलो. पेद्रूक तकली सकला करून कुर्सायलो तर पावलाची तकली कापून जिवेशी मारलो. पेद्रू पवित्र सभेचो पयलो वडील जालो. ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतालो म्हणल्या उतरा प्रमाणे धर्मसभा पेद्रूच्या मुखेलपणा खाल उबारली. सबार जुदेव लोकांक ताणें क्रिस्ताची वळख करून दिली आनी पवित्र सभेक भरती केले. पावलान जुदेव न्हय आशिल्ल्यांक बरी खबर परगटली. जेजूच्या जिवनपणा उपरांत व्हडा स्पिरितान भरिल्ल्या पेद्रून आनी पावलान आपणाची सगळी जिणी देवाच्या उतरा खातीर समर्पण दिली. तुजे पासत जीव दिवंक हांव तयार आसा म्हणलो पेद्रू तेच राती 3 फावटी जेजूक नगार करता. तूं क्रिस्त जिवा देवाचो पूत म्हणून जेजू विशयान साक्ष दिल्लो तो आपल्या मरणा जिवनपणा विशीं जेजू उलयतना देव ते निर्मिना जावं म्हणटा. तरी पेद्रूक जेजूचेर आशिल्लो तो मोग ताज्या सर वास्कतकाये तावन ताका वयर उबारता आनी पवित्र सभेचो बुन्यादी फातर करता. क्रिस्तांवा विरोध आशिल्ल्या पावलाक क्रिस्ता पासत वावरूंक जेजून विंचलो. ताची जाणवाय, बळ आनी धैर्य पवित्र सभेक एक व्हड बेसांव जावंक पावले. क्रिस्ताची वळख हेरांक परगटूंक देव आमकां बळ दिवं. मोरयेचें रक्षण जोडूंक मागणें. हे मोरये देवाचे कथावेन माये, तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिडेंतले, गडगड्या सगळ्यांतले, उज्यांतले, वाऱ्या वादळांतले, झुजाच्या अवघडांतले आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्याचो भद्रास्रो तूं सा, भायर भितर वेतना आमची मेटान तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी नातायर मरणांतलें आमकां तूं राख. पातकांतलें आनी सर्व विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासनेन हांगा आमच्या देवाची साकरी करून उपरांत तुजे सांगाता ससनाचें सूख भोगोवंक पावाशें कर. मोरये जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन, मतीन आनी देव भिरांतेन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये आवयांचे शिकाये, सर आवयांक शेगुणांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवाच्या पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्गी बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. भोव मोगाळी माये, मोरये वंदन तुका. सर्गा संवसाराचे राणये, देवान तुका विंचून काडली जावंक आपल्या पुताची आवय. देवान ताका उंच काडली, कुडयांतन सोमे सर्गार व्हेली. जेजूक देवान राय करून तुकाय ताणें मुकुटायली राणी म्हूण दैवीक राजाची. भावंडां आमी तुज्याच पुताची, तुजे ते पदवेन आमकां सलय. विघ्नां आणवारांतली आमकां वाटय. आमच्यो ताळण्यो धांवडय, पडल्यार आमकां उठय. आमच्या घराण्यांत राव, आमच्या गरजांनी पाव. अवचीत मरणांतली आमकां निवार. ससणीक मरणांतली आमकां बचाव कर. समाधानाचे राणये, लाभय समाधान आमच्या घराण्याक, आमच्या गांवाक, सगळ्या संवसाराक. पावय शेकी आमकां आनी सोमेस्तांक आमी आशेतावन त्या बागी राजाक थंय भोगूंक सुख ससनीक आनी जियेवंक ससनाच्या ससनाक. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विसणार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, भरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये, तुजे नांव वर्णितां, दिसान दीस तुका हो गोळसितां, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर. ये मोरये, तुजें नांव वर्णितां, दिसान दीस तुका हो गोळसितां, ये मोगाळी मोरये, माये म्हूण तुका उलो मारता, पातयेन आमी लागीं सरता, सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक, सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक, माये म्हूण तुका उलो मारता, पातयेन आमी लागीं सरता, ये दयाळी मोरये. मोगाळ पुता सवे अंकुर मोरी, आशिर्वाद दिवं आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.